काढून फोड. फोडून जाणार किती करू तुझ्या कपलावर मारू पेट पासून करता झाल्या घरात तांदूळ ना हे देवा आजकडे लग्न जाऊन कायलीतली उचलून उजाड पडली हा आईच्या ऐकले झाल्या काय बरे जावपाचे मागीर जाले कित्याक म्हजेकडे लोक तीच व्हडली चूक केली हांवें काय बरो तो समीर म्हजे कडेन लग्न जावंक सोदतालो व्हडलो नागपोती ताचे कडेन लग्न जाल्लें जाल्यार आयज मोटेलींनी भोंवपाचें भांगराचें शीत जेवपाचें चांदीच्या पायलांत दवरपाचें मागीर त्या लाखपती कडेनूच लग्न जावपाचें न्हय तुवें. हांवें कितें तुका जबरदस्ती केली. तूं न्हय मतें म्हणटालें तें काय बरो म्हजो श्रीकांत रुपेश गुणेश हुशार. आतां हांव बदल्लो हांव रुपेश दिसना तुका. दिसता पूण कसलो फायदो रांदतली जाल्यार घरांत कांयच ना फोनाची उदकाची लायटीची बिलां पडल्यात दुवेचे इस्कॉलाची फी फारीक करूंक जाय तुका खंय तें पडलां तूं साडे सुबो दारांत उबो मागीर नोकरेक कित्याक वचना. कितें दादलो घरांत आसतना हांव नोकरेक वचूं पळय हांव 4 दीस दुयेंत पडून कामाक गेलो ना. पात्रांवान म्हाका आमी कळयलो म्हजी सर्वीस गेली म्हणटच तुवें वेगळे पडलें ना नोकरेक. हे परमेश्वरा कसलो दादलो काय म्हणटा हांव बायले पुस्तात फॉलता मारूंक चिंततात ह्या घरांत रावून म्हाका सारको कंटाळो आयलो. पळय म्हाका येतात पळय आनी लोकांच्या बायलांक पळय ती कशी स्लीवलस नेकलस मिनी स्कर्ट पॅन्टां घालतात ती आनी हांव 15 दीस जाले तीच साडी. हेर बायलो ज्यो हॉटेलांनी वतात हांवें हॉटेल पळयल्यार वर्सां जालीं वर्सां. शेजारचे घोव आपल्या बायलांक घेवन मोटारांनी आनी मोटरसायकलींनी भोंवतात आनी हांव खबर आहे तुका आयज तूं इस्कॉलाक वचना. ना कित्याक म्हाका लज दिसता. लज इस्कॉलाक वचपाक लज आनी कसली. मागेली क्लासमेट सगळीं मोटरांनी येतात आनी हांव एकलें चलून इस्कॉलाक वता. देवार इंटरवलाक ती कॅन्टिनात जाय नाका तें खातात आनी हांव उपाशी. देवार तांच्या हातांत मोठे मोठे मोबायल आनी म्हज्या हातांत कांय ना. पुरो चड उलयलें तूं. मनशान हातून पळोवन पाय सोडूंक जाय. तांचे बापूय गोटीर आसतात तुजो बापूय बेकार ही खबर आसा काय ना. मागीर तूंय चल मरे तूं गोटी. चूप मदींच पिच्ची करपाची चड संवय तुका. पळय रे ती मोटरसायकली मोबायल फोन तुज्या असल्या इस्कॉलाच्या भुरग्याक न्हय ते नोकरी करतात तांकां. नॉन वेजी मुस्कट्या जोड पडचे पयलीं इस्कॉलाक वचप भायर सर. त्या पोराचे इश्टाचे नखरे पळोवन उणेपण भोगता आसतले बाबड्याक. हाजे आयकल्यार आनी वयर सरपाची ना. गरीब ती गरीबच आनी ही गरिबी पयसो हांव उपाय काडल्या शिवाय रावचें ना. पळय श्री तुमी बेकार आशिल्ल्यान आमचे धुवेचे हे हाल जाल्यात आनी हाचे फुडें ताचे हे हाल म्हज्यान पळोवंक जावचे ना. पळय श्री म्हाका 4 लोकां मदीं भोवूंक पयलो. पळय श्री आमी आसात फक्त तेगां आनी केदें व्हडलें आमचें घर. ते खातीर हांव म्हणटाली कितें म्हणटाली तूं. आमचें अर्दें घर ट्युरिस्टांक भाड्याक दिल्यार कशें मागीर दोडूच दोडू. घर भाड्याक ती कितें भाड्याची मोटरसायकल आनी आगे फाल्यां आमचे वोटयेन देवान आनी 3 भुरगीं घाली जाल्यार
जाली मागीर खंय रावतली मावड्या बरे सांगता घर खंय भाड्याक दिवया अर्धे भाग घर भाड्याक दिल्यार जाले तरी कितें त्या सुरेशान दिवूंक ना म्हजे भयण रेवतीन घर भाड्याक दिवूंक लाखांनी दुडू कमयलो आनी आमी अर्धे घर ट्युरिस्टांक भाड्याक दिल्यार जाले तरी कितें बरें गे आई चल्लें हांव स्कूलाक बाय च्या पियेलें तूं पळय पळय कशें भुरभुरता तें पळय राजन राजन गडबडीत तुगे बायलेमध्ये आणि म्हजे मध्ये तिने म्हाका आपयलो रोहिणी वा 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 हे कितें आयकता हा तूं हे ताका आपयलो श्री असं थरथरला कित्याक तो राजन मरे हांव राजन घरा भाड्याक दिवपाचे कॉन्ट्रॅक्ट घेता 2 दीस फाटी तुजी घरकार मेळ्ळी म्हाका आनी घर भाड्याक दिवपा विशीं आमचें उलोवप जालें तुमची घरची परिस्थिती पळोवन चुरचुरे दिसले म्हाका तिचे आनी हाकाच लागून ट्युरिस्टांक घर भाड्याक दिवपा विशीं मांडणी जाल्ली म्हणजे हो बुदवंत सापडलो तर तुका दोळे आड संवसार पाक इतले फुडें पावले तूं श्री तुजे तगले नायला तशें न्हय रे तें आमचे रेणुकाचे चीत पापया कितें चिंता दिता मरे घर भाड्याक हांव म्हजी सायकल कोणाक पातयना आनी घर भाड्याक दिव राजन गडबडीत गडबडीत तूं कितलोय गडबड केलो म्हूण म्हजें मन बदलपाचें ना बऱ्याक सांगता हांव म्हजें घर भाड्याक दिवपाचो ना ओ श्रीकांत ओ राजन श्रीकांत लक्ष्मी रोहिणी येता कोण नॅन्सी कशें आसा केन्ना येलें हांव तुका वळखूंक विसरलो आनी बॅग बाग घेवन बस वचून घे आनी कितें खबर कितें सांगू तुका श्रीकांत खबर तुकाच एक सांग म्हाका तुमच्या घरांत भाड्याक रावंक म्हाका जागो मेळ्ळो भाड्याक रावंक जागो तुजो येदो व्हडलो बंगलो आसतना रावपाक जागो कितें सांगू तुका श्रीकांत दुडवाचे आशेक उलोवन आनी ते एजंटाच्या सांगड्यान उलोवन दुडवाच्या आशेक लागून हांवें म्हजो बंगलो एका भाड्याकाराक रावंक दिलो आनी 5 वर्सां जालीं अमेरिकेंत म्हाका येवंक मेळ्ळें ना कांय कारणाक लागून आनी हाचोच फायदो त्या भाडेकारान आनी त्या एजंटान काडलो आनी त्या एजंटान म्हजो बंगलो बेकायदेशीर आनी त्या भाडेकाराच्या नांवार केलो आतां ही केस हांव कोर्टांत घालता आनी ताकाच लागून म्हाका तुमगेर भाड्याक रावपाक जागो दी तुका हांव दोबरादान भाडें फारीक करता दोबरादान भाडें तशें जाल्यार बरें जालें रोहिणी शिता फुडें मीठ खावचें न्हय नॅन्सी बाय तुजी ओड चड हांव समजून घेता
रागार जावचें न्हय. तूं आनी कोणाले घर भाड्यान पळय. म्हजें घर भाड्याक दिवपाची म्हजी इत्सा ना. ना म्हणटा कशेंच जावचें ना. बरें तर वेता. देव बरें करूं. बरें करून. अरे पापया, दिना म्हळ्यार कितें? अर्धें घर भाड्याक दिल्यार जालें तरी कितें? तूं मरे हातान आसलेलें सोडटा आनी सांडलेलें सोदता. त्या राजनाची गॅरंटी आसा म्हाका. ताका कित्याक तुवें नाका म्हणलें? श्री, पडय, उदक सगळें वयर पावलें. तुमी म्हजें आयकनात जाल्यार हांव चल्ली आवयटें. हॅलो, कोण उलयता? कोण उलयता? रेवती, कितें जालें? आ? अशें रडटा कित्याक? कितें जालें? कोणा वर्षा? अरे देवा. कितें जालें गे? कितें जालें? घुंवळ आयली? उदक काडटा, उदक काडटा. अकस्मात कशी घुंवळ आयली? तरी बरें. घुंवळ हेवटेन आयली आनी तेवटेन गेली. नाजाल्यार हांव सामको त्रासान पडलो. श्री, श्री, आयकात, आयकात. मोठो अनर्थ जालो. रेवतीगे चोरी जाली खंय. चोरी जाली? तांच्या घरान भाड्यान रावतेल्या ट्युरिस्टांनी तांचे दुवेक वर्षा बुलोवन पळोवन चोरून पळून गेले. पळोवन व्हेले. वदना, भांगर, शिंगर आशिल्ले नाशिल्ले सगळे दुरूय चोरून व्हेले. चल चल श्री, आमी बेगीन रेवतीगेर वचुया. श्री, श्री, अशें ओकी कित्याक? कसलो तरी निर्णय घे न्हय. निर्णय घेतलो. आमी आमचें घर भाड्याक दिवया आनी आमी खंवचेर रावया. दुडू कमाव जाय न्हय तुका? नाका, नाका श्री. हांव तुजे पांये पडटा. तुजी माफी मागता. आमी आमचें घर भाड्याक दिवचें न्हय आनी विकचेंय न्हय. हें आमचें घर पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरिल्लें घर. विकचें न्हय आनी भाड्याकूय दिवचें न्हय. नाका श्री, आसूं दी. हे देवा परमेश्वरा, तुझे व्हड उपकार. म्हजी बायल सुदरली, घरकान्न सुदरली. आतां तुमकां शिडकायता. तुमी तुमची घरां अनळकी मनशाक आनी दुडवाचे आशेक लागून भाड्याक दिवन गांवांत आनी वाड्यांत वायट पसरला. चोरयो मारामारी वाडत गेल्यात आनी घरां भाड्याक दिवन बसल्यात. खरेंच आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरिल्ले दोंगर, जमीन, शेतां भाटां, झाडां पेडां, घरां दारां विकून फसल्यात आनी भाड्याक दिवन फसल्यात. म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजी घरची परिस्थिती पळोवन म्हज्यान म्हजें घर विकूंक भाड्याक दिवंक जातालें. बायलेच्या करंदायेक तरी भिवन दिवंक जातालें, पूण हांवें तशें केलें ना आनी ह्या फुडें करचोय ना. कित्याक आमच्या पुर्वजाचें घर आमचें दायज.